बरं आसलो म्हणजे हा एफसी हेवलेलो तो बरो आसलो माझो तें बरो आसलो हो बरो कोच अशें करून कांय तापय नासलो बीन कितें आसल्यार सांगतालो तो कितें आपल्याक सांग म्हण परतून व्हिडियो सारके चड बऱ्याक पडले आमकां पयलें प्रॅक्टीसेचे पयलें आमकां व्हिडियो आसलोले ते आमकां बरे पडले ते चोवन आमकां कितें शिकपाक मेळ्ळें आनी मागीर प्रॅक्टीस करपाक मेळ्ळें. हांव पयलो मातशा नर्वस जाल्लो पयलीं स्टार्ट जाता पयलीं गेम खेळलो म्हणून नर्वस जाल्लो मातशा मागीर गेम स्टार्ट जाता जाता हांव जालो कम्फर्टेबल जालो खेळपाक. हैदराबादा मॅची पयले आमी सगळे नर्वस जाल्ले आमकां ड्रॉ उरल्या आमी क्वॉलिफाय जाताले सो आमी जिखपाक म्हणून खेळ्ळे आनी लास्टाक आमी ड्रॉ उरले. आमी सेमी फायनल जिखपा आसलोले आमकां आमी जिखपा जाय आसलोले आमी कित्याक आमी दोनी सेमी फायनल सारके चड बरे खेळले. अनफॉर्चुनेटली आमी जिखोंक ना पॅनल्टी आमी पिडा जाय. हांव एज अ प्लेयर हांव टॅक्टिकलाचे अशें टॅक्टिकल लेवल मुगे अशें करून वाडला आनी फॉरेन प्लेयर बीन ते हेल्प करताले तेंचेर अशें करून बरें जालें. आमी एज अ टीम आमी फस्ट इयर पार्ट ट्राय करपाक जाय आनी मागीर आमकां आय एस एल फायनल जिखपाक ट्राय करपाक जाय.